आज आमी भरिल्ल्या तोरांचे लोणचें कशें करतली तें पळोवया। तन्नी तोरां बरी निवळ धुवन पुसून घेवपाची। ती तोरां तांचेर मीठ घालून ताचेर फातर दवरपाचो आनी 4 दीस अशेंच चेपणाक घालून दवरपाचें। मेतो करपाक आमी बेडगे आनी तिखट मिरसांगेचो पिठो, मिरयां, सासवां, हिंग आनी मेथी घेतल्या। मेतो कालोवपाक चेपणांतलो खळ गाळून आनी उंड करून घेवपाचो। लोणच्याक फोडणी घालपाक आमी सासवां आनी हिंग घेतला। लोणचें करपाक गॅसार एक कायल दवरपाची। तातूंत मेतो करपाक सासवां, मिरयां, मेथी घालपाची। गॅस मिडियम फ्लेमीचेर दवरून सासवां, मिरयां आनी मेथी बरी परतून घेवपाची। करपपाक दिवपाक जायना। मागीर ताचो पिठो करून घेवपाचो। कायलीक 2 चमचे तेल घालून तातूंत सासवां घालपाची। सासवां तडतडपाक लागतकीर तातूंत हिंग घालपाचो। मागीर तातूंत पिठो केल्लो तो घालपाचो। हांवें तातूंत इल्लो हळदी पिठो घातला। तुमी हळदी पिठो स्कीप करपाक शकता। ताच्या उपरांत बेडगे आनी तिखट मिरसांगेचो पिठो आनी 2 चमचे तेल घालून मातशें मिक्स करून घेवपाचें। गॅस बंद करून मेथ्याक कळ आनी मीठ घालून कालोवन घेवपाचो। आतां लोणच्याचो मेतो तयार आसा। चेपणाक घाल्ल्या तोरांक तयार केल्लो मेतो भरून घेवपाचो। मागीर एक बरणी ना जाल्यार काचेचो डबो घेवन तातूंत उंड करून थंड जाल्लें तेल घालपाचें। ताच्या उपरांत मेतो भरून घेतिल्ल्यो आंबल्यो वा तोरां एक एक करून दाखयल्ल्या पद्दतीन घालपाच्यो। उरिल्लो मेतो तांच्या वयल्यान घालून तेल घालपाचें, कारण ताणें लोणचें बेगीन पाड जायना। ताच्या वयल्यान दाट अशी प्लास्टीक पिशवी घालून ताचेर जड फातर दवरून धापून 2 ते 3 दीस करमेपाक दवरपाचें। अशे तरेन आमचें भरिल्ल्या तोरांचें लोणचें तयार आसा।